खरें म्हणल्यार आमचो स्थापना दिवसाचेर आमकां आमच्या भारतीय जनता पार्टीन एक सप्ताह म्हणलें, सेवा सप्ताह म्हणून आमकां दिल्लो, ताचोच हो एक भाग आसा. खंय तरी आज आमचे जे सफाई कर्मचारी आसा तांकां सदांच आमी कचरेवाले म्हणटात. खरें म्हाका दिसता ते जे आज काम करता ते खरेंच तोखणाय सारकी करपा सारकी गरज आसा. तुमी मुद्दम विचार करात की घरांत आमचो एक दीस कचरो उरत जाल्यार आमकां कितलो वासाचो त्रास जाता आनी ते हे लोक साफ करतात. आनी खऱ्या अर्थान हे आमचे एनवायरमेंट नाल्यार घर जाल्यार आमचो परिसर निवळ दवरतात. सो हांचो खंय तरी भोवमान जावप हे गरजेचें आसता आनी तांकां एक वेगळ्या नजरेन आमी पळोवपाक जाय. हांव सगळ्या लोकांय कडेन मागतां, हे जे गरीब समाजाचे लोक आसा जे आमचो कचरो उबारता तांकांय तुमच्या जायडींतल्यान खंय तुमी मदत करूंक शकले जाल्यार मुद्दम करात, तांकां बरें हें करात आनी जे ते काम करतात तांकां प्रोत्साहन दिया. इतलेंच सांगता. आनी हो भारतीय जनता पार्टीचो हे सेवा सप्ताह चालू आसा ताचो हो एक भाग आसा. आज सांजचे आमी खंय तरी फोर्ट क्लीन करपा आसा. सो खंय तरी भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक समाजान खंय खंय गरज आसा थंय थंय पावपाचो लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता आनी हो प्रयत्न असोच चालू उरतलो. आनी भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो हे हातूंत सामील आसा आनी जे आमकां स्टेटी कडल्यान नाल्यार सेंट्रला कडल्यान पक्षाचे आदेश आसा त्या अनुसार आमी हो सेवा सप्ताह घडयत आसा. फोटो पयली घेऊया. प्रोग्रामाबद्दल भारतीय जनता पार्टीन हो कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा. हो कार्यक्रमाचें नांव आसा सामाजीक सेवा पकोडा. हो ही जो हो कार्यक्रम जो आसा हांगाच न्हू वास्कोनूच न्हू जाल्यार गोंयानूच न्हू जाल्यार आख्खे देशभर चलता.
नरेंद्र मोदी भाई जे स्किमी काड़े आसा लोकान नदरेन हाड़पा हमें एक कार्यक्रम घर हाड़ा आज 13 दीस जाले वास्को मतदार संघान आने आखे गोयभर एक एक कार्यक्रम कर आज स्वच्छता ही सेवा क्लिनर हा कार्यक्रम निमतान आज आमदार वास्को मतदार संघान मंडला थे कि हंगा एक जे सफाई कर्मचारी तंका फेलिसिट करो इतनेच न्हू जाल्यार आज वर्ल्ड हेरिटेज डे ह्या निमतान हंगा वास्को मतदार संघान एक किल्लो आसा तो किल्लो क्लिनर्स ड्राइव करपाक थंय आसा आमचे सगळे वास्कोचे कार्यकर्ते तशें मुरगांवचे आनी वास्कोचे दाबोलीचे कार्यकर्ते त्या किल्ल्याचेर येवन त्या किल्ला क्लिनर्स ड्राइव करपाक आसा गाजी विश्व पटेल गाजी विश्व ना उधर है रे और एक लाए और दो लोग थोड़ा पीछे किरण थोड़ा पीछे ओके बस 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 अरे भैया भैया इधर आओ भैया नका ऐसा कुछ क्या झालं बरं बाय तू दाबोले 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 ओके रिकॉर्ड किया।